रवींद्र बाबाक पळयतना हांव तांकां पयलीं ताचें नांवूच सांगता. ताचें नांव रवींद्र, परंतु हांव ताका घरान चलो जाल्ल्या कारणान तातो म्हणटालो. आतां तातो म्हणटा तो म्हजो बापूय. बापूय म्हणटकर आतांचें जनरेशन आनी आमचें जें पयलींचें जनरेशन आशिल्लें तातूंत खूब फरक. हें आतांय म्हाका आतां चड कळटा. पयलींच्या काळान कितें आशिल्लें, बापूय बी म्हळ्यार ताका एक रिस्पेक्ट किंवा बापायच्या समोर फकाणां ना आनी कितें ना, अशे तरेन आमी जगिल्ले लोक. ताका आतांचें जर तूं जनरेशनाक कंपेर करशी जाल्यार आतां म्हणटा ते तुका बापायक पयलीं रे म्हणटात. आमी आयुश्यान आमच्या बापायक रे म्हळें ना. हाचो अर्थ आमी ताका तुमीय म्हळें ना. परंतु बापूय म्हणटकर एक मातशें नम्रतायेन किंवा एक धांक म्हणून आसता. त्या प्रमाणे हांव ताजे कडेन वागलां, कारण हांव ताचो चलो. बरें, तुका आनी दुसरी गोश्ट सांगप म्हळ्यार असो बापूय म्हगेलो मातसो गांधीयन बिंदियन तागेलें हें वेगळें, लायफूच तागेलें वेगळें. म्हणटकर ताका लागून तो सामको असो एक थंड मनीस, कारण ताजेर तसलीं इन्फ्लुयन्सां जाल्लीं आसा. पूण घरान व्हडल्यान उलयलो, कोणाचेरय तापलो बिपलो असलें ताणें केन्ना करूंकूय ना. कळ्ळें काय ना. अशे तरेन हांव ताजे बरोबर वाडलां.